आमची भुरगीं 25 ते 30 मागीर आवय बापायची गुस्तार जी येतात तांकां परतून मागीर खाजारी करीचे मागीर खाजार जाल्ल्या पर्यंत तांकां पळयचे मागीर नात्रां जाल्यार आवय बापायन सांबाळचे म्हळ्यार हांचे जिबीतूच ती एक अखेर जाल्ले बरी जाता सांबाळ म्हणल्यार कुठले तो सांबाळ कसो करचो तो म्हणलेचे कंत राव घर आसा पोटाक रांदून आवय बापाय वाडटात तांकां कलेक जबाबदारी नात तांकां कलेक टेन्शन ना सगळें टेन्शन आवय बापायकडे येतात तुमी कांय आस्त बदीक करून दवरूंक वचनाकात भुरगीन ती एक आस्त जावन रुपीत करा कित्याक म्हण सांगल्यार आमकां आवय बापायक भुरग्यांक काला जायचे पुरो गुत्ता पूण भुरग्यांक आवय बापाय कालें जायचे कितें अशें तांकां गुत्तू ना नमस्कार सुमेस्तांक ह्या आंकड्याक तुमकां स्वागत आनी सुस्वागत आजकाल 4 जाणां सांगता मेळ्ळे कुटुंबां सांगता मेळ्ळे कडेन प्रत्येक जण स्त्रियो सांगता मेळ्ळे कडेन तांणी उलोवची एक प्रमुख गजाल जावन आसा आमची भुरगीं आमी सांगले बरी आयकनाक तांकां तांचो संवसार इतली काडिकान तिशेन दवरनात ती रुमा भितर गेल्यार भायर वचचें बारी उणें तांणी कोणी आयल्यार उलयनात कोणाकय मेळनात खंय वचोंक तांकां नाका अशें जायते पटी एकामेका कुटुंबांनी उलोवचें आसता आनी तांणी सांगचें आसता आमच्या भुरग्यांक आमी कालें उणें केलां आमच्या भुरग्यांक आमी बरें शिकप दिलां आमच्या भुरग्यांक आमी पोटाक जेवंक खावंक ददोशी दिलां आमच्या भुरग्यांक आमी मुस्ताकी जाय जाल्यार दिया आमच्या भुरग्यांक आमी मोबायल दिला आमच्या भुरग्यांक आमी बायक दिलां हें दिलां तें दिलां संवसार जाल्लें पुरो दिलां कितें जाय ताचें सगळें इल्लें दिलां ही भुरगीं कित्याक अशें करता अशें कित्याक करतात म्हणले एक रडणें आमकां थोडो आयकोंक मेळटा आनी ही परिस्थिती म्हजी आनी तुमच्या कुटुंबाची न्ही सगळ्या घरांनी जावची सेम जावन आसा कित्याक म्हण सांगल्यार थोडीं सांगतात थोडीं सांगनात हें आमकां सगळ्यांनी गांवांत जावं दी परगांव जावं दी पळोवंक मेळटा आतां आमी भुरग्यांक सतकडी दिलां वय हांव तें न्ही म्हूण सांगना पूण कितें दिवचें आसलें तें आमी दिवना भुरग्यांक एक आमी मोग दिवना भुरग्यांक आमी एक बरो संस्कार दिवना भुरग्यांक आमी दुसऱ्याची पेल्याची वळख दिवना देवाचो मोग दिवना भुरग्यांक आनी कुटुंबाच्या स्पिरिटांत आमी वाडोवना त्या खातीर खंय आमची भुरगीं तांच्या संवसारांत तांचेतल्याकच वाडटात भुरग्यांक आमी आमचो टायम दिवना त्या खातीर खंय ही परिस्थितींत आमकां असले गजाली आमकां चड पळोवंक मेळटात जायते पटी आमच्या मलगड्यांनी आमच्या सांगचें आसा की आमी कश्ट भोगल्यात आमी काडलें दूख पुरो आमच्या भुरग्यांनी तें पळोवचें नाका आमच्या भुरग्यांनी तें भोगचें नाका म्हूण मोगेच्यान खंडी जावन सत ते भुरग्यांनी भोगून वचो भुरग्यांनी बऱ्या एक खुशयेन संतोशान जियेचें आमी भोगले कश्ट आनी भोगचे नाकात पूण आमी भोगले कश्ट दूख कितें म्हणलें वळख कर दिवचें काम आमचें कित्याक म्हणल्यार आमी कितल्या कश्टांनी व्हड जाल्ल्या खंयच्या परिस्थितींत वाडिल्ल्या आमच्या घरा कितें आशिल्लें आमच्या भाऊ भयणाक म्हणजे आवय बापायन कितल्या कश्टांनी वाडयलें आमच्या खंयच्या परिस्थितीन खंयच्या स्थितीगतीन पोटान आसतना कश्ट काडन मिनत काडन आमी व्हड जाल्ल्या आनी सॅक्रिफायस करन त्याग करन आमी ह्या म्हळ्यार पावल्या ती वळख ते कश्ट त्या भुरग्याच्या मोतींत घालना जाल्यार त्या भुरग्यांक बिलकुल कळना कित्याक भुरगीं ती एक हाजेर रेवेर रूख वाडल्या बरी वाडटात त्या रुखाक फुलां येनात फळां येनात त्या परिस्थितीर भुरग्यांची स्थिती करता कित्याक म्हळ्यार ही सूख आमी करची जावन आसा जायते पटी थोडे पटी जावन बरो भुरग्यांचेर जावन कितें सोडून वता थोडे पटी जायते पटी आमी वडिलांनी खंय वस्तू पटी हातूं असल्या संगतींनी मेतेर जावन आमी सूख करता आनी असले कश्ट भुरग्यांक आमी सांगनातल्या वरवीं तांकां कळयतल्या वरवीं भुरगीं ल्हान ल्हान तांचेर कश्ट येताना ती पॅनीक जातात ती भियेतात आनी ती तांकां तें फेस करूंक जायना कितलींशीं भुरगीं मार्क उणें मेळ्ळे म्हणून जावन दी या कितलींशीं भुरगीं कितें मोगांत फेल जालें म्हणून जावन दी कितल्यांनी जिवीत अखेर केल्लें आसा कितलीं भुरगीं डिप्रेशनाक गेल्लीं आसात त्या खातीर आमी भुरग्यांक सडावत जावन शिकपा विशयान मात चिंता आमचे भुरगे शिकाचे आमी दुसरी भुरगीं कालें करतात कितले मार्क काडटात मात सोडल्यार आमकां म्हणल्यार हाका मार्क एक 90 मेळ्ळ्यार ताका 95 कशें मेळ्ळे म्हणलें सवाल आमचे आमी त्या दवण्यात आसा भुरग्यांनी शिकाचे मार्क काडीचे आनी तांकां भुरग्यांक एक फ्री टायम ना तांकां ट्युशनां तांकां एग्जाम जाले म्हणटा सगळे कुटुंबाचे एक्टिविटी चेंज जातात कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक एग्जाम खंय वचूंक ना खंय उलोवंक कांय करूं ना अवल्या टायपार त्या भुरग्यांक दबाव घालून तांकां शिकूंक सांगून तांणी ते मार्क काडून ते डिग्री जोडून तांणी भविश्यान कालें करूं जाता त्या खातीर डिग्र्यो मनशाक भुरग्यांक प्रमुख न्ही मोगाच्यो कित्याक म्हणून सांगल्यार ही जनरल नॉलेज
मनशापणाने जिवोवचें, समाजाचें कितें घडटा तें समजोवचें, त्या विशयी जाणवचें, जनरल नॉलेज भुरग्यांच्या मतींत ना जाल्यार एक डिसिप्लीन, एक संवसाराचें कितें घडटा तें तांकां समजून येना जाल्यार भुरग्यांक खंयचे कडेन काम करूंक, खंयचे कडेन तांकां फुडार वचूंक बारीक कस जातात. आमच्या एका भुरग्यांची अवस्था म्हूण सांगल्यार पळया, एका दिसांत भुरगीं 2 घंटे म्हणी फेसबुकार आसतात, ताजे उपरांत 1 घंटो स्नॅपचॅटार, 1 घंटो वॉट्सॅपार, मागीर आनी एक अर्द वर इंस्टाग्रामार, अशें दिसाचे 5-6 घंटे हातूंत वेळ करशिल्ल्यार म्हणजे भुरग्यांनी वाचचें केदाळा, कुटुंबांक टायम स्पेंड करचो केदाळा आनी हेर गजाली केदाळा करच्यो. जपानांत पळया, भुरगीं इस्कॉलाक वेतनांत म्हणजे एक 12 वर्सांतानंत भुरगीं चिंतात आमी कशें फुडार बांदचो, आमी कशें काम करचें, आमी ऑनलायन कशें काम करून पयशे करचे, या आमी लायफान कशें सेटल जावचें ते प्रिपेर करून 22 वर्सां भितर पुरो भुरगीं सेटल जातात. आनी आवय बापायच्या जबाबदारी भायर येतात आनी ती खुद्द तांचें करतात, शिकोवंक घाल्ल्यार, काम करूंक घाल्ल्यार तांचें जिवीत आवय बापायक कसलें टेन्शन आसना. पूण आमची भुरगीं 25 जावं 30 जावं दी मागीर आवय बापायच्या गुस्तारच जी येतात, तांकां परतून मागीर खाजारी करीचे, मागीर खाजार जाल्ल्या पर्यंत तांकां पळयचे, मागीर नात्रां जाल्यार आवय बापायन सांबाळायचें. म्हळ्यार आमचें जिवीतच ती एक अखेर जाल्लें बरी जाता. आमचें इतलें आमी पॅम्परींग केलां आमच्या भुरग्यांक, इतलें आमी आमच्या भुरग्यांक एक ओवर जबाबदारेन सांबाळ्ळां, ती बारीक कश्टार पडटा. हांव आयल्या बरं गांवांत गेल्ल्या वेळार म्हाका एक वळखीची स्त्री मेळ्ळी, तिका प्राय 85 वर्सां जातील. म्हाका म्हणलें डायन एक ल्हान हेल्प जाचें पुता म्हणून. हांवें म्हणलें कितें जालें मम्मी, म्हजो पूत एक ताका काम गेलां, काम ना, ताका खंय म्हण काम आल्यार पळय शिकी म्हूण. हांव म्हणलें जायत पळयता म्हणून ताणें नंबर दिलो. मी नंबर कॉन्टेक्ट करतना हो पूत गांवां गल्पांत येवन 10 वर्सां जाल्यांत, ताका बायल आसा, बायल काम करता, दोगां भुरगीं आहात आनी आतां ताचें काम गेलां पूण बायले पर्यंत काम आसा. आनी ही आवय बिरमोत 82 वर्सांची ही पुताची कणकणी रडटा. पूण ह्या मट्टार आमी जर चिंतून गेले जाल्यार आमचे भुरगे आमी जिवचें केदाळा, आमचें एक लायफ केदां लावचें म्हणून ती एक गजल बारीक कश्टांची. पळय आमी एक ल्हान आसतना आतां आमी आमच्या पांयार राविल्ल्या वेळार गांवांत जावं या गल्फाक आमी काम सुद्दां आयिल्ल्या वेळार आमकां जायत्यो जबाबदारी आहले. आमच्या भावंडांक आमी पळयचे आहले, आमच्या आवय बापायक कर्जा धाडीचे आहले, या आमी कितें लोन काडलां जाल्यार आमच्या कुटुंबाच्यान तें फारीक करीचे आहले, ताजे वरून आमी सामाजीक खातीर कांय तरी करीचे आहले, संघ संस्थांक इल्लेशें कांय तरी आमी दिवचे आहले. अशें सांबाळ म्हणल्यार कुठले आमकां खर्चूंक चड जायनासलें. कित्याक म्हळ्यार हर एक कडेन आमचे पयशे वताले, खाली खर्चां मात पयशे दवरून आमी बसताले. कसलेच पयशे आमी खर्चूंक आमकां आमचे कडेन स्कोप नासलो. पूण आतांच्या भुरग्यांक सांबाळ म्हणल्यार कुठले, तो सांबाळ कसो करचो तो म्हणल्याचे कंत तांकां तेन्ना प्लॅन जाता. तो म्हयनोचो सांबाळ मेळ्ळो कसो आमी करचो तें म्हणल्यान तांकां एक कंत जावन येता. कित्याक म्हूण सांगल्यार रावोंक घर आसा, पोटाक रांदून आवय बापाय वाडटात, तांकां कसलें एक जबाबदारी नात, तांकां कसलें एक टेन्शन ना, सगळीं टेन्शन आवय बापायकान येतात. अशें आमच्या भुरग्यांक आमी वाडयलां. त्या देखून भुरग्यांक आमी एक समजन जाल्यार, तांकां एक जबाबदारी दिना जाल्यार, तांकां तांचें काम तांकां करूं शिकना जाल्यार भुरगीं बिलकुल काम करनात. आमी केदाळा भुरग्यांनी करूं जो हांव करता म्हण चिंतल्यार तुमी मरता म्हणचो काम करना. त्या देखून भुरग्यांक आमी शिकयचें. जर तर इस्कॉलाचे भुरगीं जर तर बॅग दवरता जाल्यार तें बॅग तेंकां दवर, वणोवंक हांगा दवर, टिफीन म्हणून हांगा दवर, या तुजे वस्तू तें दवर, तुजो तूं हांगा दवर. अशें भुरग्यांक ल्हान आसतना जर तर आमी डिसिप्लीन करना जाल्यार मागीर व्हड जाल्या उपरांत आमकां कांय करूंक जायना. आमचीं भुरगीं आमकां आयकनात, आमचीं भुरगीं आमकां पळयना म्हणल्यार आमचें रडणें येता. त्या खातीर भुरग्यांक तुमी कांय आस्त बुदी करून दवरूंक वचनाकात. भुरगीं ती एक आस्त जावन रुपीत करा. कित्याक म्हण सांगल्यार आमकां भुरग्यांक कालें जायचें पुरो गुत्ता, पूण भुरग्यांक कालें जायचें कितें अशें तांकां गुत्तू ना. त्या देखून आमी भुरग्यांक तांकां जबाबदारी आसा, तांकां तुमी व्हड केलां, तांकां शिकप दिलां, तांकां खुद्द काम करचें, तांकां पयशे जोडचे, तांकां तांचें जिवीत पळोवची जबाबदारी ना गी. त्या खातीर तांकां त्या रेस्पॉन्सिबिलिटीर आमी सोडल्यार परतून तांकां आमी फाटीं लागचें, तांकां तांच्या फाटल्यान पडचें आनी आमचें जिवीत कोणाचें कितलें सारकें म्हणलें म्हजें एक सवाल. त्या खातीर आनी हांव भुरग्यांनी समजून काडून घेवचें. कित्याक म्हळ्यार हांव पळय इतलो सॅक्रिफायस करतात, ती कांय आशनात, ती कांय अकरेच्या घडी येयल्ली जतन काडूच्या विशयान तांची या तांचो मोग ती फाटीं काडून येता, दुसरें कांय ना. कित्याक भुरगीं ल्हान आसतना म्हणटात तुमी जल्म दिला, तुमी शिकप दिजे, तुमी ल्हान व्हड करीचे, तुमी आमकां पळयचे, तुमी आमकां जाय जाल्यार दिजे, वय समा. पूण तिंत आवय बापाय प्रायज येताना त्या भुरग्यांक त्या आवय बापायक पळोवची जबाबदारी ना गी म्हणलें एक सवाल हांगा सुरू जाता. त्या देखून एक बऱ्या चिंतपान आमच्या कुटां बांदून हाडची बारीक गरज, आमी भुरग्यां कडेन बसून उलोवची बारीक गरज, ती कितें आशेतात, तांचे आलोचने कितें, तांची स्वप्नां कितें, तांचे जिवितांत कितें करूं चिंतात तें म्हणलें आमी डेली जर तर भुरग्यांक इल्लो टायम दिना जाल्यार
आमची भुरगीं आमच्या कंट्रोलांतल्यान भायर येतात, ती भायर वचून इश्टागत सुरू करतात आनी ती भायल्या संवसारांत आसतात आनी आमची कनेक्टिविटी उसळटा, आमच्या कुटुंबाचो तो बांद उसळटा, ते रूट्स कनेक्शन वता. त्या खातीर भुरग्यांक आमी केदाळ्यार बसून उलोवचें, इल्लो मनी दिसाक तांचे टायम स्पेंड करचो बारीक गरजेचो. सो असल्या एका परिसरांत तुमचे कुटुंबां मुखल्या दिसांनी बरी जावं दी आनी एक सुखी कुटुंबां जावं दी. भुरग्यां जावन कशें भुरगीं जालें म्हटल्यार आवय बापायक संतोश जाता तशें भुरगीं व्हड जाल्ल्या कुडले भुरग्यांनी तो संतोश आवय बापायक सांगता वांटून घेवचें, फाटीं दिवचें, एक प्रयत्न करून दी म्हणून ह्या मुखांतर हांव विनंती करता. हो व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां देव बरें करूं. जर तर म्हजे पयलींचे व्हिडिओ चुकल्यात जाल्यार तुमी युट्यूबार वचून ट्रुथ ऑफ लायफ क्लिक करा. तातूंत मस्त व्हिडिओ हाज्या आदी हांवें गेल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांक न्ही थोड्यांक तरी जिवितांत खंय म्हणी ल्हानशे एक गजाली पासन दिवंक पुरो. तुमकां कमेंट करूंक जाल्यार म्हणजे युट्यूबाच्या हाजेर आमी पोस्ट केल्या उपरांत तुमी कमेंट करियेत, तुमचे अभिप्राय दियेत. परत एक फावटी व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां देव बरें करूं.